गोंयच्या आवाजान नमस्कार. तुमकां बातमी मेवल्या आसतली, लास्ट असेंब्ली सेशन जें 2017 to 2022 start जाल्लें, आयज सोंपलें. आमकां याद आसतली, 2017न जेन्ना हे कॅन्डिडेट्स कशे आयिल्ले आमच्या दारार वोट मागपाक, आमकां वोट दिया, निवडून हाडा, एमएलए करा, आमी तुमची कामां करतले. आमकां आश्वासन दिल्लें, आमच्या भुरग्यांक बरें एडुकेशन दितले, आमच्या भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दितले, जॉब दितले, आमच्या गांवांत सेक्युरिटी आसतली, आमच्या आवयांक, भयणींक, सगल्यांक सेक्युरिटी आसतली म्हण, सिनियर सिटीजनांक सेक्युरिटी आसतली, आमचें हेल्थ पळयतले म्हण. भावा भयणांनी, आमी पळयलां लास्ट थोड्या वर्सांनी टील टुडे आमची कशी हालत जाल्ली आसा, कसली परिस्थिती जाल्ली आसा आमची. नायदर गूड एड्युकेशन ना म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक जॉब दिल्या तांणी. सेक्युरिटी म्हळ्यार उलोवपाची गरजूच ना. आमच्या भयणींक, आमच्या भुरग्यांक कशे रेप, मर्डर चालूच आसा, जस्टीस दिवंक ना आमच्या फॅमिलीक. हेल्थ हाचें तर उलयत जाल्यार दूख दिसता आमकां. कोविडान कितले हजारांचे हजार लोक मेले, जावं आमची सयरीं, फॅमिली मेंबर, जावं आमचे फ्रेंड, जावं आमचे शेजारी, तांकां जस्टीस दिवना. टू the extent की एसेंब्लीन सरकारान सांगलें, ऑक्सिजनाक लागून कोणूच मरोंक ना म्हणून. कसले फोटी! It is an insult to those people जे कोविडान मेले पळय तांकां. ताणें सांगुल्लें आमचें एनवायरमेंट पळयतलें म्हण, एनवायरमेंट डिस्ट्रॉयच करून उडयलें. आमची शेतां, भाटां, दोंगर, आमची रानां सगळीं काबार केली. भाव भयणांनो, इलेक्शनाचो टायम आयिल्लो आसा आतां आनी 3 म्हयन्यांनी वोटींग आसतलें. असले कॅन्डिडेट परते येतले, हे जे 40 एमएलए आसा परते येतले. आमी आमकां स्वता विचारपाक जाय, आमी निश्चय करपाक जाय कितें करपाचें पळय तें, की हांणी जें आश्वासन दिल्लें, हाणें पुरें केल्लें की हे पोट परते येतले आमच्याशी, आमच्या दारार येतले फॉल्स एश्युरन्स दिवपाक. हांकां आमी लॉक, स्टॉक अँड बॅरल धांवडावपाक जाय. डझनांनी एमएलएक भायर उडोवपाक जाय. आतां आमी दाबोलीन एक निश्चय केला की आमचो एमएलए मॉवीन गुदिन्हो हाका आमी सारको पॅक करतले, रिटायर करतले, रिटायर्ड सारको घरा धाडटले. तुमी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशेंच तुमच्या एमएलएन काम तर करूंक ना, फटी मारल्या, पयशे केले, तुमच्या टॅक्स पेयरांचे पयशे चोरी करून, जाल्यार हांकांय लॉक, स्टॉक अँड बॅरल हांकां परते धाडपाचे. हें आमचें last battle for Goa, last लढाई ही आमची. सगळे एक जावन गोंया सांबाळया, आमच्या भुरग्यांचो फ्युचर सांबाळया. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा.